मगळा बाप्पा सर्गा आणि संसाराच्या धनिया बाप्पा रायांच्या राया रत्नांच्या रत्नारा बाप्पा तुवें आमच्या वेदा केलेल्या त्या अपार काकुळते पासून बाप्पा तुका आमी काळजांत हांव तुका अर्गां दिता बाप्पा तूं एकलोच देव कोरो देव नीज देव पवित्र देव भाग्यवंत देव परिशुद्ध देव बलिश्ठ देव भयंकर देव तूं जावन आसाय बाप्पा त्या पासून हांव तुका अर्गां दिता बाप्पा तुका आमी देखूंक ना तुका आमी पळोवंक ना पूण बाप्पा तुज्या पुता जेजू क्रिस्त मुखांत्र तूं आजुनी आमच्या लागीं उलोवनूच आसाय बाप्पा तुज्या उतरां मारिफात त्या पासून हांव तुका अर्गां दिता ओडवीक वैभव प्रताप महिमा राजवडकी बाप्पा सगळी तुजी जावन आसा बाप्पा मोगान तूं भरलाय कुरपेन तूं भरलाय दयन तूं भरलाय काकुळतीन भरलेलो देव तूं जावन आसाय अस्तित्वान नातलेलें अस्तित्वाक आडसो देव तूं जावन आसाय मेल्ल्यांक जिवंत उठोवचो देव तूं जावन आसाय त्या पासून हांव तुका अर्गां दिता बाप्पा बय बाप्पा प्रत्येक तरेन तुका अर्गां दिता आयचो नवो दीस बागे दीस पळोवचे बाग तुवें आमकां सगळ्यांक फावो केलें तितलेंच न्ही हांगा आसल्या हर एकल्यांक बाप्पा सुरक्षीत तरेन आमच्या वाटेर आमकां राखच्या खातीर आमच्या मुखल्यान तुज्या दुतांक तुवें धाड बरी भद्रती तुवें दिवन सुरक्षीत तरेन आमकां सगळ्यांक तुवें हांगा आपोवन हाडल्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता आसतना बाप्पा ह्या वेळार सगळो दीस तुज्या पांया तळा बसून तुजें उतार आमी हांगा आयकूंक आयल्या बाप्पा देखून ह्या सकाळच्या वेळार हें तुजें उतार आमी आयकूंक येता आसतना ह्या वेळार कसलीच अडकळ आमकां हें नाशें आमचें तें असलें आळसाय न्हीद जेम आळशीपण बाप्पा ह्या वेळार तें सगळें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान जें कितें सैतानाक संबंद जाल्लें आमचें तें आसा ह्या वेळार तें सगळें तूं काडून उडय बाप्पा सतान आनी आत्म्यान देवभिरांतीन उर्बेन आनी उमेदीन व्हड्या भक्तीपणान व्हड्या उर्बेन बाप्पा हेंच तुजें उतार आयकूंक हांगा आमकां हर एकलें आनी तेच तुज्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान तूं भर तितलेंच न्ही बाप्पा ह्या वेळार म्हाकाय उलोवंक तूं धैर्य दी कितें हांवें उलय जाय कितें हांवें उसारें जाय म्हजें तोंड हें म्हजें वोंट हें म्हजी जीब फकत तुजें उतार मात्र उसारूंक आनी ह्या उतरां मुखार सदांच तुका महिमा जावंक तेचें उतरां उलोवंक हें म्हजें तोंड हें म्हजें वोंट हें म्हजी जीब उघड म्हूण ह्या वेळार तुज्या लागीं मागता बाप्पा तितलेंच न्ही हांगा आसल्या हर एकल्यांचें मन आनी काळीज ह्याच तुज्या उतरां तें व्हड म्हूण आनी कालतेपणान हें उतार बसून आयकूंक तेच तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचें करपा तूं आमकां लाभय म्हूण तुज्या लागीं मागता बाप्पा हें मागणें करता बाप्पा तुज्या एकलेच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 कशें आसा तुमी सगळीं देवाच्या दयेन जेजूच्या कृपेन आमी सगळीं कशीं आसा बरीं आसा आमचो देव बरो वय की न्ही आमचो देव बरो जावन आसा आनी तो बरें करता आनी सगळ्यांक बऱ्याक कसो तो करता मोगाचें देखूनच संतोशान उडल भावान सांगलें न्ही आमी कितें आसा की सदांच सदांच एक दीस न्ही दोन दीस न्ही सदांच संतोष पावा म्हणटा देवाचें उतार मोगाचें न्हू देखूनच आज देवाचें उतार आमकां सांगता आज आमी आयकूंक येतलें देवाचें उतार सांगता न्ही सदां तुमी पयलें कोणाचें राज देवाचें राज आनी ताची खुशी म्हणटा तर देवाची खुशी कितें जावन आसा देवाची खुशी म्हळ्यार कितें कशें आमी देवाची खुशी करचें म्हण देवाच्या उतरां मुखांतर आज आमी जाणा जावया देवाची खुशी इस्त जावन आसा मोगाचें उडल भावांनी सांगलें सदांच हांवें आनी तुवें कितें आसा जें की खुशाली जाय जे की सदांच तुमी खुशाली जाया म्हणटा न्ही फिलिपी घरांक बरोवन सांगता हांव पावलो सदांच तुमी संतोष पावा परत्यान हांव सांगता तुमी कितें पावा संतोष पावा तोच पावलो एपेसकारांक बरोवन सांगता सदांच तुमी खुशाली जाया कळनासतना मागा ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर हर एक घडी कोणाक अर्गां दिया देवाक अर्गां दिया बापाक जाय हेंच बाप दुसरें म्हजें तावन तुजें तावन कितेंच तो आशे ना मोगाचें न्हू देखूनच आज हांव पावलो जो हांवें तेंच सांगता आज तूं बरें येयलां जाल्यार हें सगळें आमचो संतोश भरपूर करच्या खातीर मोगाचें न्हू देवाची खुशी इस्त जावन आसा मोगाचें न्हू हांवें आनी तुवें संतोशान आसा जाय संतोशान जियेचें संतोशान ताचें सांगता वसाजे आसा जे आनी वसा जे मोगाचें न्हू पळया देखून देवाचें उतार कितें सांगता देवाची खुशी कितें देवाची खुशी आमी कशें जाणा जायचें कशें आमी देवाची खुशी करीचें म्हण पयलें आमी पयल्या सुवातेर देवाची खुशी आमी कितें जाणा पयलें देवाची खुशी जावन आसा देव आशेता मोगाचें न्हू ताच्या उतरांक हांवें आनी तुवें कितें दी जाय कान दी जाय देवाच्या उतराक हांवें आनी तुवें कान दी जाय देवाचें उतर आमी चीत दिवन आयका जाय कान दिवन आयका जाय मोगाचें न्हू कित्याक म्हळ्यार देवाची खुशी हांवें आनी तुवें करी जाय जाल्यार जर हांव आनी तूं ह्याच देवाच्या उतराक कान दिना जाल्यार चीत दिना जाल्यार आमी देवाची खुशी पाळोवंक जाता गी बिलकूल जायना कित्याक म्हळ्यार सगळ्यां खंयच्याच आटापून आसा देवाच्या उतरांत तसो आटापून आसा न्ही देवाची खुशी आतां आमकां कळीत ना कशें देवाची खुशी म्हळ्यार कितें कशें हांवें देवाक मानवांच्या बरी जियेचें कशें हांवें देवाची खुशी करीचें खंयच्याच आटापून आसा देवाचें राज न्ही
सगळें देवाच्या उतरांत आसा मोगाचें देखून आमी हर एकल्यांनी हांवें आनी तुवें आमी हर एकल्यांनी पयलें देव आशेता पयलें म्हज्या उतरांक तुमी कान दिया चीत दिया गमन दिया आतुराने ऐका तें ग्राशिया त्या दाळ आमकां आमी जाणा जातले मोगाचें पयलें आमकां कळीत नासलें एक एक उतार आयकत आसतना आमकां कळीत जाता की ना कळीत जाता मोगाचें कशें आमी जियेचें ह्या संवसारांत देवाचे उतार सांगता वो संवसार कुस्डोक न्ही कुस्ड्या अवगुणांनी भरला कोटेपणान भरला वायटांत भरला न्ही मोगाचें वय की न्ही ह्या संवसारांत भोंवती आमी पळय आतां पळया ते खंय आमी लढाई जावन आसा न्ही पळया आज खंयसर सोलोवंक जायना सोलोवंक तांच्या खंय आसता तितली भद्रती कितली भद्रती असल्यार आमी करून दवरल्यार मोगाचें कितें जाता एका खिणा भितर आज मनशाची बुदवंतकाय मनशाची जाणवाय पळया तांची बुदवंतकाय तांचीच बुदवंतकाय तांकां नासकन ओडयता तांचीच जाणवाय संवसाराची जाणवाय नासकन कितें रचलां तांचेच जाणवाये वरवीं आज आमी नास जाता मोगाचें मनशाची बुदवंतकाय वरवीं आज ती बुदवंतकाय आमकां बचाव करिना ती जाणवाय आमकां रक्ता गी ना मोगाचें पळयात मनशाची बुदवंतकाय वरवीं कितलीं कितलीं हातेरां पळय एक एक हातेरां आमी पळयता न्ही वर्ल्ड वर जावन आसा कसली कसली हातेरां आज मनशाच्या बुदवंतकायेन केल्यात मोगाचें आज मनशाचो जीव वाचता की त्या हातेरांत कितें जाता पळया मोगाचें जेजून केल्लें एकच हातेर खंयचें तें सगळो संवसार जेजून कसो जिखला मोगान जिखला मोगाचें आज त्याच जेजून ताच्या आमकां मोगान आमकां आरोवन धरला कितें धरला आरोवन धरला आनी पोटलून धरला की ना धरला मोगाचें त्या मोगांत आज आमी आसा देखून सुरक्षीत आमी आसा देखून पळया आज देवाची खुशी कितें म्हूण आमी जाणा जावया कित्याक देवाची खुशी सोम्या सोम्या म्हूण उलो मारल्या वेळार आमी देवाचें रास जोडटा गी देवाचे उतार सांगता ना कोण देवाची खुशी करता तो मात्र सर्गींचे राज आपणावंक शकता मोगाचें देवाची खुशी आनी कितें जावन आसा हांवें आनी तुवें पवित्रपणान जियेचें म्हूण देवाची खुशी जावन आसा कितें जावन आसा पयलें देवाचें उतार आमी आयकले उपरांत तें आमकां कळ्ळें आनी आमी कितें करूंक आसा देव पवित्र त्या पवित्रपणान हांवें आनी तुवें जियेचें म्हूण देव खुशी व्हरता आनीच कळपून पयस करा म्हणटा देवाचें उतार देवाच्या खुशे प्रकार जियोंक आज देव आमकां ताच्या उतरां म्हाका आमकां कितें दिता आमकां तो उलो दिता मोगाचें तितलेंच न्ही आनी आमी पळया आमच्या जिवितांत कश्ट येतात जायते फावटी आमी सलवतां आमी भावार्थांत घट आसा म्हणटा वय आमी भावार्थांत दृढ आसा थीर आसा आमी म्हणटा वय पूण ती परिस्थिती तो संदर्भ आमच्या जिवितांत येताना मोगाचें आमी कितें करता भावार्थांत आमी अस्कत जाता दंडळटा आमी देवाची खुशी करूंक आमी सुकता त्या परिस्थितींत आमी कितें करचें म्हणटा आमकां कळना आनी देवाची खुशी करच्या बदलाक आमचीच खुशी आमी करता आमचेंच प्रेरण आमी काण घेता आनी तें धांवता हांगा धांवता देवातान आमकां कांय आदार मेळोना देवातान आमकां कांय मेळोना इतलें जाता इतलें जावनूच आसा कश्ट म्हज्या पाटयेक लागल्यात कश्ट म्हजे पाट सोडिनात पूण देवाची खुशी म्हजें तें जारी जाता गी जायना गी त्या परिस्थितींत हांव देवाची खुशी करता गी न्ही आमी जायते फावटी कितें जाता देव आमचे परिस्थिती बिगडलेल्या वेळार वा कितेंय जायना देवा सावन आदारच आमकां मेळना नासलेल्या वेळार मोगाचें त्या टायमार देवूच आमकां आयकना नासलेल्या वेळार देव चिंता देव आमकां कित्याक दिता कश्ट आमची परीक्षा करच्या खातीर मोगाचें थोडे फावटी आमी कितें करता देवाची खुशी करच्या बदलाक आमी दुसरीच हांगा धांवता तें धांवता आनी ताणें तें सांगलें हांगा सांगलें तें सांगलें म्हूण आमची खुशी करून अनुभवट त्या बरी आमी जियेता मोगाचें पूण पळया पयलें आमच्या कश्टांत मोगाचें हांवें आनी तुवें देवाक उलो मारूंक जाय आनी देवा लागीं मागोवंक जाय सोम्या बाप्पा ह्या वेळार तुजी खुशी कितें म्हूण म्हाका दाखय शिकय म्हाका कळीत कर कश्टांच्या वेळार कश्टांत आसा कश्ट आसा वय पूण ह्या वेळार त्या कश्टांत म्हाका तुजी खुशी कितें म्हूण म्हाका तूं म्हाका शिकय म्हूण मोगाचें आज आमचें मागणें जायचें हेंच आज आमी वाचूंक घेतलें पळया दावीद राय पळया देवाच्या कुशेक कल्ती मान घालून मोगाचें मोरा पर्यंत देवाक तो विश्वासी रावलो देवाच्या कुशेक काल जावलो मोगाचें देवाच्या कुशेक मोरा पर्यंत तो विश्वासी रावलो मोगाचें तसोच तसो पूत रावलो गी ना देवाची खुशी ताणें करूंक ना देवान ताका विसरलें जाणवाय सगळी ताका दिल्ली मोगाचें देवच खुद्द ताचे लागीं आयलो तो जावन देवा दर्शन येवना जल्मातना ती जाणवाय ताका नातली खुद्द बापूत देवूत येवन ताच्या लागीं स्वप्नांत सांगता सलमांव हांवें तुका कितें दिवंक जाय तें माग पळय निजाय की आमी देवा लागीं मागचें वय की न्ही पूण खुद्द देवूत सलमांव रायाक सांगता देवाच्या कुशे प्रकारच ताणें मागणें केलें
देवाचे उतर सांगता देवाच्या कुशेक कितें ताळ पडटा तें तुमी मागा म्हणटा मागीर कितें आमी आमच्या कुशेक ताळ पडटा आमी चिंतिल्ल्या प्रकार आमी मागोवंक जायना देवा तुजी कुशी वय जाल्यार हें म्हाका दी सोम्या तुजी कुशी वय जाल्यार हें म्हाका करूंक सोड वसूंक सोड तें दी हें दी कितें आसल्यार कितें सांगूंक आसा आमी तुजी कुशी वय जाल्यार मोगाचें सालमावरायन तेंच मागलें देवाची कुशी तिस्स जावन आसली देवाच्या कुशेक ताळ पडटा तें मागलें कितें मागलें ताणें जाणवाय मागली इतली व्हडली पर्जा देवान ताच्या हातान घाल्ली कितली व्हडली पर्ज त्या पर्जेक ह्या ल्हान भुरग्यान कशें सांबाळचें जाता गे तितलें व्हडलें आमकां इस्कलाक सोडया घरांत 2 भुरग्यांक आमकां सांबाळूंक आमकां कश्ट जाता मोगाचें पळया इस्कलांक पळया आमी इस्कला कंपेर केल्यार त्या भुरग्यांक सांबाळूंक जायना पूण इतल्या व्हडल्या पर्जेक ह्या ल्हानशा भुरग्यान हांव भुरगो म्हाका जायना कळीत ना देखून म्हाका तुजी जाणवाय दी खंयचें बरें खंयचें वायट बऱ्या आनी वायटा मदलो म्हाका फरक समजून घेवंक जाय आनी तो फरक समजून घेवच्या खातीर म्हाका कितें दी तो जाणवाय दी आज आमी हेंच मागाचें मोगाचें देवाच्या कुशेक ताळ पडटा आमी मागाचें आमकां कितें जाय हांवें हेंच मागचें म्हाका जाणवाय दी म्हाकाय जाणवाय उणी आसा म्हाका ह्या भावा बरी कितें जाय जाणवाय जाय कित्याक आमी जाणवाय आपणयतना मोगाचें आमकां कितें मेळटा शिकोवण आतां वाचलें न्ही आदेश दिवो जावन आसा भगवान सांगलें न्ही शिकोवण कितें दिता शिकोवण आयकल्ल्या वेळार मात्र मोगाचें हांव आनी तूं ही जाणवाय जोडूंक शकता नाजाल्यार आमकां जाणवाय मेळटा गी कितली आमी शिकोवण आयकता तितली आमी जाणवाय आमी जोडटा मोगाचें शिकोवण आयकल्ल्या वरवीं ही शिकोवण देवाचें उतर आमी आयकल्ल्या वरवीं मात्र ही जाणवाय आमी जोडूंक शकता तिस्स जाणवाय आमच्या वाटेक दिवो जावन पावता वय की न्ही खंडीत मोगाचें इस्स जाणवाय आमकां सर्गींची ग्रेस्तकाय आनी दिता इस्स जाणवाय आमकां सर्गींची आशिर्वादां बेसांवां दिव्य आनी कितें सकळ आसा हर एक उत्तम दान खंय तावन येता ही सर्गीन तावन येता ही जाणवाय हांवें आनी तुवें जोडल्या वरवीं आपणायल्ल्या वरवीं आमची कण घेतल्या वरवीं मात्र मोगाचें देखून आज आमी हेंच पळयव्या देवाची खुशी कितें म्हूण देवाच्या उतरा मुखांत आमी जाणा जावया पळय आमी वडल सांगलें दावीद रायने कितें म्हणटलो तो देवाच्या कुशेक तो खाल जावन चल्लो म्हणटा देवाचें उतर पळया देखून तो आतां कश्टांत पडला तो सांपडला आतां कितें मागता म्हूण पळया आमी वाचया पयलें किर्तन 140:3 10 काडया किर्तन 143 ओळू 10 किर्तन 140:3 वर्स 10 तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय कित्याक तूं म्हजो देव तुजो बरो आत्मो सपाट मार्गार म्हाका चलोवन व्हरू तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय म्हणटा न्ही दावीद कितें म्हणटा तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय कित्याक तूंच म्हजो देव न्ही आनी तुजो बरो आत्मो म्हाका खंय शिकय सापाट मार्गार म्हळ्यार सारक्या वाटेन नीट वाटेन चलोवंक तूं म्हाका शिकय म्हणटा मोगाचें कित्याक पळया हांगा दावीद राय कितें मागता हांगा न्ही तो राय तो खंयच्यात आसा आतां तो कश्टांत आसा मोगाचें आतां तो कश्टांत सांपडला संकश्टांत सांपडला भिरांतीन तो आसा भिरांत ताच्या भोंवतणी वेडो घाला भिरांतीन भरला कित्याक तो भिरांतीन भरला पळया कोण ताच्या पाठीक लागल्यात म्हूण पळया आमी वाचया तांचो 3री वळ वास 3 तावन 4 पर्यंत आमी वाचया दुस्मान म्हजे पाठीक लागला पळया दुस्मान म्हज्या पाठीक लागला ते दुस्मान म्हजे पाठ सोडिनात म्हाका धरणीर शेवटोन मस्तिता म्हाका धरणीक शेवटून मस्तितात आदी म्हाका मरोन गेल्ल्या सारको काळोखान म्हाका वस्ती करूंक लायता म्हजो जीव गळून गेला म्हजे भितर म्हजें काळीज बियान घाबरला म्हजें काळीज कितें जालां की म्हजें काळीज बियान घाबरला तेंच म्हळ्यार हांवें तो भिरांतीन भरला भिरांतीचो वेडो ताका घाला मोगाचें देखून त्या वेळार तो मागता पळया कितें मागता हात विस्तारून तो प्रार्थना करता पळया कितें म्हणून 7वी वळ वास तांचो 7वी वळ सर्वेस्परा वेगी म्हाका जाप दी सर्वेस्परा वेगी म्हाका जाप दी गळाय करिनाका तृप्त कर वेगी म्हाका जाप दी म्हजो आत्मो विरोन गेला पळया म्हजो आत्मो विरोन गेला म्हजो आत्मो अस्कत जाला नित्राण जाला आतां देखून मुखार तुजें मुखामळ म्हाका लिपय नाका तुजें मुखामळ म्हाका लिपय नाका लिपयशी तर लिपयताय तूं जाल्यार लिपयशी तर फोंडांत देंवतल्या भाशेन हांव जातलो फोंडांत देंवतेल्या भाशेन हांव जातलो फोंडांत देंवल्या उपरांत उठोवंक जाता कांय करूंक जायना तशेंच हांव जातलो म्हज्यान कांय उरूंक जायना धुळीन पडला म्हाका उठय म्हूण किर्तनगार मागता हांव फोंडांत आसा म्हाका उठय म्हूण किर्तनगार मागता कित्याक तुज्या उतरांत जिवीत आसा तें जिवीत म्हाका दी
देखूनच तो मागता मुखार कितें म्हणटा तांतूस पळया देखून म्हाका कितें कर म्हण तो मागता तांतूस नवी ओळ वास सर्वेस्परा मुखार नवी ओळ सर्वेस्परा म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार कित्याक तुका हांव शरणा येता पळया कोणाक हांव शरणा येता तुका सर्वेस्परा हांव तुका शरणा येता म्हणटा पळया दावीद राय आमी जायते फावटी किर्तनांत आपयलां दावीद रायान सर्वेस्पराक आपलो आसरो करून घेतलो कितें करून घेतलो आसरो करून घेतलो मोगाचें तो म्हणटा सर्वेस्परस म्हजें काडप सर्वेस्परस म्हजें बळ सर्वेस्परस म्हजें बुरूज सर्वेस्परस म्हजें कितें जावन आसा शिंग ढाल ने देखून मोगाचें पळया देखूनच तो म्हणटा सर्वेस्परा हांव तुका शरणा येता देखून कोणाची खुशी करूंक म्हाका शिकय परत आमी वाचता तीच ओळ तो म्हणटा देखून दावी ओळ कोणाची खुशी करूंक म्हाका शिकय तो म्हणटा तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय कित्याक तूं म्हजो देव तुजो बरो आत्मो सपाट मार्गार म्हाका चलोवन व्हरूं तुजो बरो आत्मो सपाट मार्गार म्हाका नीट मार्गार चलोवन व्हरूं कित्याक कश्टांत आसतना म्हळ्यार जायते फावटी हांवें व्हडले सांगलें आमचो बाबार्थ दंडळटा मोगाचें देवाची खुशी करची आमकां कळीतच आसना देवाची खुशी करच्या बदलाक आमी दुसरीच खुशी करता न्ही आमी वाट चुकोवन येता देवाक आमी सांडोवन येता मोगाचें त्या वेळार हांवें सांगलें आमच्या कश्टांत आमच्या आनवरांत आमी एकच मागीचे ह्या वेळार म्हाका तुजी खुशी कितें म्हूण तूं म्हाका दाखोवन दी तुजी खुशी कितें करूंक तूं म्हाका शिकय म्हूण पळया मागता पळया किर्तन 25 तो मागता पळया साम चॅप्टर 25 तेंय ताचें मागणें पळया कितें तो मागता किर्तन 25 ओळ 4 तावन 5 आमी काडया साम 25 वर्स 4 to 5 सर्वेस्परा तुजे मार्ग म्हाका दाखय तुजो वाटो म्हाका शिकय पळया हांगाय तेंच मागता तो सर्वेस्परा तुजे मार्ग तो म्हाका दाखय तुजो वाटो तूं म्हाका शिकय मोगाचें पळया सर्वेस्पराचो वाटो कितें जावन आसात नितीचो वाटो तो जावन आसात ताचो वाटो सताचो वाटो जावन आसात जिविताचो वाटो ताचो जावन आसात मोगाचें भावार्थाचो वाटो तो जावन आसात देखूनच तो म्हणटा तुजो वाटो म्हाका दाखय मुखार तुजो वाटो म्हाका शिकय तुज्या सताच्या मार्गा वयल्यान म्हाका चलय ह्या मार्गा वयल्यान तूं म्हाका चलय कित्याक त्या मार्गान कितें आसा सत आसा न्ही हांवूंस वाट सत कोणें म्हणा जेजून म्हळ्यार त्याच मार्गान म्हाका चलय मोगाचें सताच्या मार्गान आमी चल्ल्या वेळार आमी सुकोन पडटा गी ना आमी सुकोन पडना मोगाचें कित्याक थंय खंय आसा तें कितें आसा सत म्हणलो जेजू म्हजें तें तुजें तें आमचें तें बिडार केल्ल्या वेळार मोगाचें फोट म्हणलें आमचें तें येता गे ना कित्याक सत म्हणलो कोण आसा जेजू आमचें तें त्याच मार्गान तूं चलय म्हाका म्हणटा शिकय तुज्या सताच्या मार्गा वयल्यान म्हाका चलय तुजी जाणवाय म्हाका शिकय हांगाय पळया दावीद हेंच मागता तुजी जाणवाय म्हाका शिकय सलमावरायन कशें मागल्लें तोच बापूय तेंच मागता तुजी जाणवाय म्हाका शिकय कित्याक तूं म्हज्या तारण असो देव तुजेर हांव सदांकाल बरो आसता तूं म्हज्या तारण असो देव तूं म्हज्या तारणाचें खडप देखून तुजेर हांव केदां खाली एक दीस न्ही कितल्या केदां काय सदां काळ बरो आसता म्हणटा देवाचें उतर त्या जाग्यार मोगाचें केदाळे अंडरलायन गलीचे सदां काळ एक दीस न्ही सदां काळ मोरा पर्यंत आमचो श्वास आसता पर्यंत पळया तांतूच 8वी आनी 9वी ओळ वास 8वी आनी 9वी ओळ कितें सांगता पळया सर्वेस्पोर बरो आनी नितीवंत आमचो देव कोण जावन आसा बरो आनी नितीवंत पातक्यांक तो खरी वाट दाखयता कोणाक तो खरी वाट दाखयता पातक्यांक तो खरी वाट दाखयता खालत्यांक तो नितीच्या मार्गान चलयता दुबळ्यांक आपली वाट शिकयता पळया मोगाचें खालत्यांक तो नितीच्या मार्गान चलयता म्हणटा न्हय हांकार्यांक न्हय गर्वियांक कोणाक खंय खालत्यांक मोगाचें गर्व्या विशयांत देवाचें उतार सांगता मोगाचें गर्विश्ट कितें गर्विश्ट मनशाक कितें करता गे सर्वेस्पोर देव गर्विश्ट मनशांक सर्वेस्पोर कांटाळटा म्हणटा मोगाचें गर्व देखून म्हजें तें तुजें तें आमचें तें इल्लोसो गर्व आसा जाल्यार मोगाचें आमचो नासच वय गे न्ही खंडीत मोगाचें म्हजें तें तुजें तें आमचें तें इल्लो गर्व म्हणलो अहंकार म्हणलो आसा जाल्यार आमचो नासच मोगाचें कित्याक म्हळ्यार गर्व कितें जाता खंय कसो येता खंय नासाच्या फुडल्यान येता खंय गर्व कसो येता गर्व नासाच्या फुडल्यान येता न्ही कित्याक देखून अहंकार पडण्याच्या फुडल्यान येता कित्याक म्हळ्यार आमी पडा जाय जाल्यार पयलें कारण कोण
आमचोच गर्व न्ही आमचोच गर्व आमकां कारण आमी पडटा आमी पडोवंक आमचो देखून तो फुडल्यान येता गर्व फुडल्यान येता देखून ताच्या पटल्यान आमी पडटा उठाय की ना खंडीत आमी पडटा मोगाचें देखून देवी सांगता देव गर्व्यांक कितें रावता मुखार रावता म्हणटा देखून खालत्यांक कितें दिता तो खालत्यांक तो कुरपा दिता मोगाचें खालत्यांक तो कुरपा दिता देखून जाकोबी सांगता त्याच्या पत्रांक खालत्यांक तो कुरपा दिता म्हणटा मोगाचें देखून खालती ताच्या वाटेन सुरक्षीत मोगाचें सुरक्षीत प्रामाणीकपणाची वाट खालत्यांची वाट प्रामाणीकपणाची वाट ती जावन आसा मोगाचें देखूनच तो कितें करता त्या वाटेन चललो तो आदलोन पडटा गी त्या वाटेन नितीच्या मार्गान सताच्या मार्गान चललो तो बिलकुल आदलोन पडना मोगाचें पडोवंक दिना चुकोवन पडल्यार तो कितें करता उठयता मोगाचें उठयता तो सोडटा गे तो सोडना तो उठयता पूण नितीवंत मनीस 7 पावटी पडल्यार कितें करता गे 7 पावटी पडल्यार तो उठता खंय मोगाचें देखूनच पळया ही जावन आसा देवाची खुशी मोगाचें पळया आनी कितें जावन आसा देवाची खुशी आमी पळया मुणयो अध्याय 3 आमी या मुणयो अध्याय 3 ओळ 5 तावन 6 प्रोवर्ब्स चॅप्टर 3 वर्स 5 to 6 सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर पयलें देव आशेता सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर तुजेच बुदवंतकायेचेर पातयेणी दवरनाका पळया तुजेंच बुदवंतकायेचेर पातयेणी दवरी नाका म्हणटा देवाचें उतर सांगता न्ही बुदवंत्यांक हांव कितें करतलो बुदवंत्यांक हांव नाश करतलो म्हणटा हातून न्ही बुदवंत्यांक तांचे कितें देवाचें उतर सांगता न्ही बुदवंताची बुदवंतकाय हांव कितें करतलो नाश करतलो म्हणटा मोगाचें बुदवंतांक आपल्याच शिंत्रांनी देव कितें करता खंय आपल्याच शिंत्रांनी देव शिरकोन घालता मोगाचें देखूनच देवाचे उतारी सांगता न्ही बुदवंतांक कितें सांगता तूं आपुणूच बुदवंत म्हूण तूं लेखी नाका म्हणटा आमी बुदवंत काय लास्ट देखून देवाची उतारी सांगता आमी जायते पटी आमी देवाची भुरगीं पूण एका काळार आमी कितें करतले इल्ली जाणवाय आसतली आमचेच बुदवंत काय आमीच कितें करतले आमी जियेतली बुदवंत काय आसा हांव बुदवंत म्हण आमी चिंतले हांव काय शिकले ना देवाचे उतारी सांगता न्ही बुदवंत मनीस आपल्या जाणवायेची बाडाई करिना जावं तुजे लागीं कितलीय बुदवंत काय आसूं दी कितलोय तूं जाणतो जाणा जा पूण देवाचें उतार सांगता बुदवंत काय कितें सांगता बुदवंत मनीस आपल्या जाणवायेची बाडाई करिनाका म्हणटा पळय देखूनच आपल्याच कितें आमी वाचलें आमी तुजेच बुदवंतकायेचेर पातयेणी दवरी नाका मोगाचें जेन्ना आमच्या बुदवंतकायेन आमी पातयेणी दवरता मोगाचें आमी खंडीत आमी पडटा मोगाचें ती आमकां नासाक व्हरून पावयता देखूनच मुखार आनी कितें सगळ्या तुज्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोद आनी तो तुजो मारोग नीट करतलो पळय मोगाचें सगळ्या देवाची कशी पयले आमी जाणा जाय सगळ्या तुज्या वाटांनी पयले आमी देवाक वळखून घेवंक सोदीचे मोगाचें देवाची उतारी सांगता पयर सर्वेस्पोर एकलोच ताका वळखून घेया सर्वेस्पोर एकलोच ताका वळखून घेया आमी ताच्या सोरोवाच्यो शेळयो जावन आसा 5वो सोरोव दिवन तो आमकां सरयता आमी कितें थंय विंसून काडलेली पर्सां मोगाचें ताणें आमकां विंसलां ताणें आमकां रचलां ताणें आमकां पोसलां मोगाचें देखून त्या देवाक हांवें आनी तुवें पयलें कितें करूंक आसा वळखून घेवंक आसा देखून हांगा सांगता ताका वळखून घेवंक सोदू मुखार तुजो मारोग नीट करतलो तो तुजो मारो कितें करतलो नीट करतलो म्हणटा तितलेंच न्ही पळया ताका वळखून घेतिल्ल्या वेळार वा ताची खुशी आमी केल्ल्या वेळार आमकां तो कितें शिकयता खंय पळया तांतूच मुणयो अध्याय 4 ओळ 11 तावन 12 पर्यंत आमी वाचया प्रोवर्ब्स चॅप्टर 4 वर्स 11 to 12 आमी वाचया जाणवायेची वाट हांव तुका शिकयता पळया कितें करिता फस्ट जाणवायेची वाट हांव तुका शिकयता प्रामाणीकपणाच्या मार्गान हांव तुका चलयता पळय त्या मार्गान हांव तुका चलयता मोगाचें त्या वडोली सांगलें आमी जाणवायेच्या मार्गान सताच्या मार्गान प्रामाणीकपणाच्या मार्गान आमी चल्ल्यार आमी आदलोन पडटा गी ना पळय मुखार सांगता तूं चलतना तुका कसलीच अडकळ मेळची ना पळय कसलीच अडकळ तुका मेळची ना तूं धांवतना आदलोन पडचो नाय तूं धांवतना
आदलोन पडचो नाय म्हणटा मोगाचेनो पळया जेन्ना आमी आमचीच खुशी करता आमचेच बुदवंत काय आमी चलता मोगाचेनो आमी खंडीत आदलोन पडता गे ना खंडीत आमी आदलोन पडता जर देवाची खुशी करून देवाच्या उतरा प्रकार देवाच्या वाट्यान आमी चलता तर आमी आदलोन पडता गे आमी खंडीत आदलोन पडचे ना देखून आमी हांकारी आमी गर्विश्ट जावन नजो म्हणटा देवाचें उतार आमी हांकारी आमी गर्विश्ट जावन नजो म्हणटा जावचें न्हय म्हणटा देखून जाकोब पळया ताच्या पत्रांत सांगता पळया कितें सांगता पळया हांकाऱ्यांक तो बुधबाळ सांगता पळया कसली बुधबाळ तो सांगता पळया जाकोबाचें पत्र अध्याय आमी काडया अध्याय 4 वळू 13 तावन 16 पर्यंत आमी वाचया जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 13 to 16 एडिंग वाच हांकाऱ्यांक बुधबाळ कोणाक बुधबाळ हांकाऱ्यांक बुधबाळ आज वा फाल्यां फलाण्या शहराक आमी वेतल्या एक वर्सभर आमी ते रावतल्या आनी व्यापार करून दुंडू पुजयतल्या अशें म्हणटल्या न्हू ऐका पळया मोगाचेनो हांगा जाकोब सांगता हांकाऱ्यांक बुधबाळ सांगता पळया अशें म्हणटले न्हू ऐका म्हणटा पळया आज आमी पळोवंक गेल्यार क्रिस्तांवां मदेंच जावंक पुरो न्ही आजकाल भायल्या गांवाक येतात न्ही परगांवाक येतात मोगाचेनो देवाची वळख नासलेल्यांक म्हणटा न्ही भायल्या गांवाक येतात आनी वचून कितें करतात बरें काम सोदतात बरें काम जाय म्हूण भायल्या गांवाक येतात बरें काम सोदता बरें कामय तांकां मेळटा मोगाचेनो आनी बरें काम मेळ्ळां म्हळ्यार बरें काम करून कितें करतात ते दुडू पोंजयतात मोगाचेनो आनी अशें वेता दीस वेता देवाक कितें करतात देवाकच विसरोन सोडतात देवाची वळख नासलेल्या बरीची येतात देवाचो मोग देवाच्या मोगा विशयन देवाच्या काकुळटी विशयन देवान हें सगळें केलां हें कोणें केलां हें बरें काम दिलां हें म्हाका काम कशें मेळ्ळां हें काम दिलां जाल्यार म्हाका कोणें हें सगळ्या मोगाचेनो हातांत दुडू आयिल्ल्या वेळार कितें करता विसरून सोडतात मोगाचेनो देवा थंय आसलो मोग निमाणें खंयच्याक तो बदलता दुडवाचेर तो बदलता पळया देवा तसो मोग ना मागीर देवाक विसरून सोडल्या उपरांत दुडू पळयल्या कुठले दुडू असो मोगू दुडू कशें पुंजय तुजो कशें कामाय करीचे कशें दुडू हांवें करीचे म्हूण तेच मोगाचेनो त्याच ग्रेस्तकायेच्या आशेन तें भरतात मोगाचेनो पळया देवाचें उतार सांगता एक देवाचें उतार बरें सांगता ग्रेस्तकायेच्या आशेक तूं वावूर नाका म्हणटा ग्रेस्तकायेच्या आशेक तूं कितें करिनाका वावूर नाका म्हणटा कित्याक तिचे विशयन तुवें चिंतचें तिचे विशयन तुवें आलोचन करचें तें बंदच कर म्हणटा देवाचें उतार पळया आमी वाचया म्हणयो चॅप्टर 23 वर्स 4 म्हणयो अध्याय 20 आनी 3 वळू 4 आमी काडया प्रोवर्ब्स चॅप्टर 23 वर्स 4 कितें सांगता पळया देवाचें उतार ग्रेस्तकायेचे आशेन वावूर नाका तिचे विशीं चिंता करची बंद कर पळया मोगाचेनो ग्रेस्तकायेच्या आशेक वावूर नाका म्हणटा तिचे विशयन तुवें चिंता करचीच बंद कर मोगाचेनो आज जायत्यांक न्ही देवाक वळखना आज हांवें ग्रेस्त जायचें ताच्या लागीं हें आसा ताच्या लागीं कार आसा ताच्या लागीं बरें घर आसा ताच्या लागीं व्हडली टीव्ही आसा ताच्या लागीं बंगलो आसा ताच्या लागीं सगळें आसा पूण आज हांवें ती ग्रेस्तकाय हांवें सोडिची त्या आशेन हांव वावुरतां जाल्यार मोगाचेनो देवाचें उतार सांगता हें चिंताप म्हजें तें तुजें तें आमचें तें आसा जाल्यार आज तावन ही चिंता करची तुवें कितें करीचें काय बंद करीचें म्हणटा देवाच्यो मोगाचेनो कन्नडान एक बरी सांगणी आसा न्ही आसिगे इद्दश्टे कालू चाचू मोगाचेनो ताणें कितें हाडलें हाणें कितें हाडलें तें म्हाका जाय तें आमकां जाय काणगूंक दुडू ना जाल्यार रीण कर म्हणी काले म्हणी करन तें हांवें आपणाय जाय गे आमकां ना देवाच्या भुरग्यांक असली आशा आसूं नजो मोगाचेनो आसूंक नजो देखून जेजून सांगलें न्ही पाल्यांच्या विशीं तुवें कांय कंत करची नाका म्हणटा देवाचें उतार न्ही खावंक जेवंक पिवंक आसल्यार आमकां पुरो म्हणटा मग ददोशी म्हणटा न्ही पाल्यांचे विशयन कंत आमकां नाका म्हणटा देखूनच असल्या ग्रेस्तकायन असली ग्रेस्तकाय दोन असलें इंटेंशन म्हळ्यार असलें कितें म्हणटा आमी कोंकणींत आशा दवरनो आमी वावुरता मोगाचेनो ह्या विशयन चिंता करची बंद कर कित्याक तीच ग्रेस्तकाय एक दीस तुका नास करतली मोगाचेनो कित्याक एक जळार पुरो साबल्यार आसले पुरो खंय घालतात मागीर न्ही एक पिडा आयल्या पुरो मोगाचेनो वय की न्ही खंडीत मोगाचेनो जायतेपटी आमी सांगचे देवाची भुरगीं तशें करिनात जायतेपटी लोक अन्याय करन हेरांक कितें लुकसाण करन लुटोवन जायते ग्रेस्तकाय कामयतात वय की न्ही कामयतात मोगाचेनो तसली ग्रेस्तकाय आशिर्वाद हाडटा गी तसली ग्रेस्तकाय बेसांव हाडटा गी ना मोगाचेनो तसली ग्रेस्तकाय हेरांक लुटचें अन्याय करचें न्ही तसली ग्रेस्तकाय आशिर्वाद ना
आमी म्हणटा पळय आतां हांवें काम करता पळय पळय हांव काम करतना थोडी म्हणटात देविरीरेक हेड्डे मलपड आशिर्वाद मलपड आमी कितें पळय आमी प्रामाणीकपणान आमी सतान आमी नितीन केल्यार तसो दुडू आमकां आशिर्वाद हाडटा गी ना घरा हाडटा मोगोचनो न्ही देव तुका बरें करून दी म्हणटा आसतना कितें म्हणटा तांचे जावन कितें आमी आयिल्ले बरें कितें हाडटा आमकां आशिर्वादान सुकोवन कित्याक मरण आनी जिवीत खंय आसा जिबेता तो फटोवन तोसूं दी तो पडोवन तोसूं दी म्हूण सांगलें कितें जाता आमी कितें हाडना आयले हांव मोगाचें देखूनच देव तुका बरें करून दी म्हणटा देव आमकां कितें करता देव आमकां बरेंच करता मोगाचें देखून बरें प्रामाणीकपणान सतान नितीन कितें आमी तें कामयता मोगाचें ती ग्रेस्तकाय आमकां आशिर्वाद हाडटा तो दुडू आमकां आशिर्वाद हाडटा मोगाचें देखून हांगा सांगता तसल्या ग्रेस्तकायच्या आशेन तूं वावर नाका त्या विशयान तुवें चिंता करची तुवें कितें करीचें बंद करीचें म्हणटा देखूनच आमी आयकात हांव एक ओपार सांगिल्ली जेजून एक ओपार सांगली न्ही ग्रेस्त पिशाची वपार कितें केलें की ताणें ताणें सगळें बेळें कितें केलें की सगळें ताच्या बेळें ताणें रासकोन दवरलें की पळया सगळें जायतें बेळें ताच्या कितें ताचें बुंयत जालें आनी रासकोन दवरलें मोगाचें निमाणें तो चिंतूंक पडलो आतां आमी कितें करचें आतां रास जालां बेळें आतां हें दास्तान करीचें हें आतां हांवें कितें करीचें रासकोन दवरीचें दास्तान करून दवरीचें इतलें बेळें म्हळ्यार हें बेळें आतां हांवें दास्तान करीचें जाल्यार तसो चिंता आतां म्हज्या लागीं सुवात ना आतां हांवें कितें करचें देखून तो म्हणटा म्हजीं कोठार हांव कितें करता मोडून घालता आनी हांव कितें करतलो हांव नव्यान तो बांदतलो आनी नव्यान बांदल्या उपरांत कितें म्हणटलो आनी सगळें हांव तातूंत दवरतलो आनी म्हाकाच हांव म्हणटलो कितें म्हणटलो खंय तो पळय तो कितें म्हणटा पळय आमी वाचया ताची जाप कितें येता पळया लूक चॅप्टर 12 वर्स 19 to 21 आमी काडया लुकाचो शुभ वर्तमान अध्याय 12 मागीर हांगा पाटये लूक चॅप्टर 12 वर्स 19 to 21 आमी काडया उपरांत हांव म्हाकाच अशें म्हणटा पळया हांव म्हाकाच अशें म्हणटा अदृश्यवंत मनशा अदृश्टवंत मनशा लकी फेलो सबार वर्सांक पावशें दास्तान केल्लें जायतें तुका आसा पळया सबार वर्सांक मोगाचें न्हू एक दिसाक न्ही म्हयन्याक न्ही सबार वर्सांक दास्तान पुंजोवन दवरलें सगळें जायतें आसा सावकासाय गे खा पिये आनी गम्मत मार पळय तो ताकाच म्हणटा ताच्या सत्म्याक सांगता तो खा पिये आनी गम्मत मार म्हणटा पळया पूण आतां देव कितें म्हणटा मुखार देव कितें म्हणटा पळया मुखार पूण देवान ताका सांगलें हत्त पिशा पळया मोगाचें न्हू ताची चिंतना पळया तो ताकाच कितें म्हणटा सवकासाय गे खा आनी पिये आनी गम्मत मार पूण देव कितें म्हणटा हत्त पिशा पळया ताची चिंतना पळया देवाची चिंतना पळया देवाचें उतर सांगता न्ही म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय म्हजो वाटो तुमचो वाटो न्हय म्हणटा कितलें मोळाब पृथ्वेतान वयर आसा गी तितलेच म्हजो वाटोय आनी म्हजी चिंतनाय तितले वयर आसात म्हणटात फरक आसा मोगाचें न्हू देवाच्या चिंतनाक आनी मनशाच्या चिंतनाक जायतो फरक आसा जायते फावटी आमच्या जिवितांत अशेंच चिंता आमी चिंता बरेंच म्हूण न्ही आमी सारक्या वाटेन चलता म्हूण आमी चिंता पूण ती निमाणी ती वाट आमकां खंय व्हरून पावयता खंय नासाक व्हरून पावयता खंय जायते फावटी आमी चिंता बरेंच करता म्हूण आमी चिंता दावीद राय कितें आशा आसली पळय न्ही जाय की दावीद रायची आशा पाड न्ही कितें आसली दावीद रायची आशा देवाक मंदीर बांदिचें म्हण ताका आशा आसली मोगाचें पूण देवाक देवाची चिंतना विंगडच तुवें तें बांदचें नाका म्हणटा देखून देवाची चिंतना आमची चिंतना न्हय मोगाचें पूण पळया आतां मनशाच्या दिश्टीन आमी पळोवंक गेल्यार मनशांक कितचें मोलादीक दुडू न्ही भांगार रुपे मनशाच्या दिश्टीन मोलादीक चिंत्या आतां एक दुडू तुज्या तूं रस्त्यार चलोवनूच आसय रस्त्यार चलोवनूच आसतना एक 500 रुपये पडल्यात म्हूण चिंत्या ते सोडून येताय गे तूं सोडून येताय गे कितें करताय हिंसू न्हू बोल्सांत घालताय कोणी आसा जाल्यार कोणी सोदता जाल्यार आमकां दुबाव येता येता मोस्टली ताच्यात जावंक पुरो पयशे आमकां कळटा ना थोडे फावटी आतां कोणी येता कालें एक सोदून येता जाल्यार म्हजी एक फावटी हांव हांगा कालें लोटो हाडटलो म्हाका खबर नासली सगळें व्हडलें प्लास्टीक मुखार दवरलें सकयल रस्त्यार पडलां मुखार आसलें हांव अशें नीट सोडून येता व्हडले ग्लास आसले आनी हांवें कितें केलें बायक करता पानगट्टा तावन हाडून मुखार हांवें दवरलें हांव देवाचें उतर आयकून येतालो आनी येता आसतना घरा पावतना लोट येनात
खंय पडलात म्हणना कितले ते बंडल ताडले ते कशे पडले म्हण म्हाका कळोंक वचना पूण हांव गेलो पाटी मेळटा गे पळया म्हूण गेलो त्याच वाटेन गेलो पूण मेळोंक ना सोडटात गे कोणी देखूनच म्हळ्यार म्हाका न्हू दुडू आतां हांव ते कोणी मेळ्ळे जाल्यार ते आसले जाल्यार म्हाका कळटा न्ही हांव विशीन तशें पळयतना तांकां एक दुबाव येता गे ना न्ही ओ काले हेंचो स्वता जावंक पुरो तेंचो काले स्वता जावंक पुरो आमकां आमच्या जिवितांत ती आतां हांकां काले दुडू मेळ्ळो पर्स मेळ्ळो कोणी स्वता मोबायलान पुरो पाटी सेकेल पुरो स्वताना आमकां एक तर दुबाव येता ओ काले मोस्टली दुडू स्वता जावंक पुरो ह्या मोबायल काले स्वता जावंक पुरो त्या वेळार आमी कितें करूंक आसा पाटी ताका दिवंक आसा ते देवाच्या भुरग्यांचें लक्षण मोगचें न्हू हर एकले देवाच्या भुरग्यांचें लक्षण तो कोणी जावं दी तो कालें करून दी म्हण पाटी बोल्सान घाल आमी हेचे न्हय म्हाका करसाक मेळ्ळें जालें म्हण ना कित्याक ताचे कश्टान तो कालें हाडूंक गेलो जावंक पुरो 500 रुपया काणगोन तो कितें करतलो चुकोवन थोडे फाटी बॉल्स काडटाना म्हजे फाटी मुस्तू पडला म्हजे तूं ओलो काडटाना म्हजे पयशे 100 रुपया 200 500 रुपया पडटात कोणूच कळना पयलें तसं बरें मोगाचें न्हू आमकां कळीत आसना पडले पयशे जावं दी कितें जावं दी जावंक पुरो तूं ओलो काडटाना आमी पडल्यान जावंक पुरो केलें जाता पडटा जावंक पुरो आमी कितें करता मोलादीक वस्तू जाल्यार आमी ती विंचता आतां त्याच जाग्यार एक पेपर पडला म्हणचे तें बरें बरें नितोळ वायट पेपर पडला म्हणचे त्या विंचता गे आमी कित्याक ताका मोल ना तातूंत कांय जायना आतां तुवें 500 रुपया म्हणल्यार काले म्हणी काले खाणेत वय गे न्ही पळया मोगाचें मनशाच्या दिश्टीन मनशाक दुडू मोलादीक ते बरी भांगारी पडल्या सोडटा गे भांगार पडल्यार विसोन बोल्सान घालता कोणायचें आसल्यार आमी दिजय कोणाक म्हण आमकां कळीत सोदून आसल्यार आमी तांकां दिजस तें तो पूण सोदून आसल्यार आमकां कळीत आसल्यार तो सोदून दी ताचें जावंक पुरो म्हण बोल्सान घालना आमी हेचें न्हय जावंक पुरो कोणें पळयलां तुका तें तुका मागीर उरना भांगार घरा भितर पावचें ना तें देखूनच मोगाचें न्हू देखूनच आमी म्हणलें बरें देवे रे डेमल पड तुका ताणें दिल्ल्या वेळार तूं आमकां कितें म्हणटा थँक्स आतां आमी हांगा पोर मोबायल पडले न्ही भावान आमचे आसता न्ही पळया हे बऱ्या भुरग्यांचें लक्षण मोगाचें न्हू क्रिस्त आमी हेरांक एक उजवाड जावन हेरांक आमी दाखयता क्रिस्त म्हूण आमी परगट करचें नाका खाली आमच्या करण्यांनी आमी क्रिस्ताक आमी दाखोवन दिता गी ना आमी जेजू म्हळ्यार तांकां तें आयकूंक जावचें ना खाली आमच्या करण्यांनी आमी क्रिस्ताक आमच्या उजवाड जावन आमी दाखोवन दिल्यार पुरो निजायकी क्रिस्त हांव क्रिस्त न्ही क्रिस्ताची आमी जावन आसा मोगाचें देखून हांव कितें म्हळें पयशे न्ही पयशे दुडू मनशाच्या दिश्टीन मोलादीक भांगार रुपें कितेंय जावंक आसल्यार तें मनशांक तें मोलादीक देखून आमी मोलादीक म्हणून आमी खंय मेळिल्ल्या कडेन उडयता गी खंय आमी दवरता गी तुमी घरा गेले काले पयशे दवरले खंय मेळिल्ल्या कडेन दवरता गी ह्या भांगार म्हणल्यार काले कानाचे काडले खंय दवरतात बरें कर लोकारांत चैन जावन दी आमी मेळिल्ल्या कडेन दवरिना कित्याक तें मोल आसा तें मोलादीक सुकोवन खंय पडलें कालें जालें देवाची उतारी सांगता मनशांचेर विश्वास मनशांचेर विश्वास दवरिनाका म्हणटा देवाचें उतार देखून मोगाचें पळया मनशाच्या दिश्टीन तें सगळें मोलादीक जावंक पुरो अती मोलादीक जावंक पुरो पूण देवाच्या दिश्टीन तें कितें जावन आसा देवाच्या दिश्टीन तें कांटाळ्याचें म्हणटा देवाचें उतार देवाच्या दिश्टीन कितें जावन आसा देवाच्या दिश्टीन तें कांटाळ्याचें म्हणटात देखून पळया जाकोबो ताच्या पत्रांत ग्रेस्तांक एक 17 दिता कसली 17 गी म्हण आमी पळया जाकोबाच्या पत्रांत अध्याय 5 ओळ 1 तावन 3 आमी काडया मागीर हांगा पाटये जाकोबाचें पत्र अध्याय 5 ओळ 1 तावन 3 आनी आतां तुमकां ग्रेस्तांक एक उतर सांगता पळया आतां तुमकां ग्रेस्तांक एक उतार सांगता तुमचे वयर येवची आसात त्या अनवरां खातीर तुमी रडजय आनी विलाप करीजय तुमचे वयर येवंक आसा त्या अनवरांची आनी रडजय आनी विलाप करीजय तुमचो दुडू कुसोन गेला पळया मोगाचें तुमचो दुडू कुसोन गेला तुमची नाजूक मुस्तायकी सणसणीन कांतयल्या पळया नाजूक मुस्तायकी बरी मुस्तायकी सणसीन कांतयल्या तुमच्या भांगाराक आनी रुप्याक माती केल्या पळया तुमच्या भांगाराक आनी रुप्याक माती केल्या म्हण रुप्याक माती कातागी भांगाराक माती कातागी ना असो अर्थ कितें माती केल्या म्हळ्यार एक दीस तें भांगार उपकाराक कसं पडचें ना आतां माती केल्ली वस्तू लोंकाट जावन दी आमी वापरता गी जाता गी ती माती केल्या म्हणून आमी कितें करता काडटा न्ही आमी काडटा बरें घालता कितें करता ती उपकाराक पडना माती केल्ली वस्तू आमकां उपकाराक पडना देखून तुमच्या दुडवाक जावन दी भांगाराक जावन दी ती माती केल्या ती माती तुमचे विरोध रुजवात जावंक पावतली ती माती तुमचे विरोध रुजवात जावंक ती साक्ष जावंक पावतली आनी उज्या बरी तुमचे मांस ग्रासितली पळया बरें उज्या बरी तुमचे मांस ग्रासितली देखून हांगा जाकोब ग्रेस्तांक कितें करता
17 दिता मोगचन देखूनच सांगा जेजू म्हणटा हत्त पिशा आता पाटये तसल्या कितें म्हणटा की जेजू हत्त पिशा आयचे राती तुजो जीव तुजे लागसो पाटी विसरसो आसा तर तुवें दास्तान केल्लो सगळो माल कोणासो जातलो पळया तो दास्तान केलो तो सगळो माल देवान तुजो जीव पाटी विसरता आसतना तुवें कितें दास्तान केलें ते सगळो माल कोणासो जातलो असली गत म्हणयेत आपणाक दिरवी पुंजयतल्यांची असली गत म्हणयेत मोगचनो आपणाची कितें करतल्यांची दिरवी पुंजयतली मोगचनो देखून देवाचे उतार सांगताने आपणा खातीर कितें ग्रेस्त काय तो पुंजोवन दवरता जाल्यार तसलीच देत मोगचनो त्या ग्रेस्त कायचो मोग करता त्या ग्रेस्त कायच तो आश येता आनी ताच्याच खातीर तो सगळें पुंजोवन दवरता जाल्यार असली गत ताका येतली म्हणटा देवाचें उतार कित्याक ती देवाच्या दिश्टीन कितें जावन आसा ती देवाच्या दिश्टीन ती ग्रेस्त काय न्हय म्हणटा ती ग्रेस्त काय देवाच्या दिश्टीन ती ग्रेस्त काय न्हय म्हणटा मोगचनो देवाचे उतार सांगता मोगचनो देखून आता पाटये जाकोबाच्या पत्राक आता पाटये परत आमी वाचया हांकार आनी बडाई उलयलेल्यांक कसली बुधबाळ सांगता पळया परत पाटये जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 13 तो वाच जाकोबाचें पत्र अध्याय 4 वोळ 13 तावन परत वाच परत आमी वाचया हांकारांक आज वा फाल्याच्या शहराक आमी वेतल्याव एक वर्सभर आमी ते रावतल्याव आनी व्यापार कर दुडू पुंजयतल्याव अशें म्हणटल्यानो ऐका पळय आता अशें कोण म्हणटात अशें म्हणटल्यानो ऐका म्हणटा फाल्यां कितें घडतलें तें तुमकां कळीत ना पळया मोगचनो वडील बाबांनी सांगलें न्ही आमकां फाल्यां कितें घडटलें आमकां कळीत आसा की बिलकूल आमकां कळीत ना मोगचनो फाल्यां बरें घडूंक की पुरो वायट घडोवंक की पुरो बरी खबर आमकां आयकूंक मेळोवंक की पुरो वायट खबर आमकां आयकूंक मेळोवंक की पुरो मोगचनो कित्याक आमकां पुर्वी कितें जालां कितें घडलां तें आमकां कळीत आसा की ना तें सगळें आमकां कळीत आसा आतां कितें जावन आसा आतां कितें घडता तें आमकां कळीत आसा की ना आनी मुखार फाल्यां कितें घडटलें आमकां कळीत आसा की आमकां कळीत ना मोगचनो पास्ट टेन्स आनी कितें प्रेझेंट टेन्स आमकां कितें आसा कळीत फ्युचर टेन्स आमकां कळीत आसा की आमकां कळीत ना मोगचनो आमी पळयलें पोडलें विमान उडल बाबांनी तो उल्लेख केलो न्ही पळयलें पळया लंडन वचूंक आज तयार आय सगळ्यांची तयार आय फाल्यां लंडन वचूंक केदाळा फाल्यां लंडन वचूंक आज सगळीं तयारी करन आसात पुरा तयार करन आसात फाल्यांचो दीस उदेलो सकाळीं जाली प्लेनार बसलीं पावली गे लंडन पळया मग कसली आशा काणगोन आसली कसलें योजन कितें सगळें तांचें योजन आसलें न्ही थोडीं जायत्या कामां खातीर म्हूण गेल्लीं थोडीं ताच्या आवय बापायक पळोवंक म्हूण गेल्लीं न्ही थोडीं भुरग्यांचो बर्थडे करूंक म्हूण गेल्लीं कितें सगळें आशा योजना आमी मुखार करून दवरली आनी वय गेलीं पूण फाल्यां कितें तांकां कळीत आसलें की फाल्यां वचून प्लेन पडटलें म्हूण पडतलें जाल्यार ती येता आसली की बिलकूल येती नासली फाल्यां कितें घडटलें म्हूण आज म्हाका आनी तुका आमकां कळीत ना मोगचनो तितलेंच न्ही मोनियो बुकांत आमकां वाचूंक मेळटा फाल्यांचे विशीं चिंता करसीत तुवें बंद करून सोड आज कितें घडोवंक आसा म्हणी तुका कळीत ना म्हणटा फाल्यांचें सोड आजच कितें घडोवंक आसा म्हण तें आमकां कळीत ना मोगचनो जेन्ना हांव आनी तूं देवा तें भरवसो दवरून थीर दवरून देवाचेर विश्वास दवरून देवाच्या वाट्यान आमी चलता तर मोगचनो आमकां कितें कसली भिरांत आसा की आमकां खंयचें bii आसा की कितें घडल्यार कितें घडोवन दी घडनासतना रावून दी आमकां भिरांत आसा की ना मोगचनो देखून पळया ते तुमकां तुमी आयकलां जावंक पुरो न्ही कितले जाण आसले तातूं 242 न्ही तातूं एकलो कोण ना वाचलो एकलो मागीर एकले स्त्रियेचे विशयान ती सांगले न्ही ती आयिल्ली एअरपोर्टाक आयिल्ली प्लेन लेट आयिल्लें म्हणून वय म्हाकाय सांगलें मिसेसान ती लेट आयली आनी तिका वचूंक सोडूं प्लेन तें आसलें काय प्लेन तें आसलें पूण प्लेन तें आसल्यार ती 5 मिनटां लेट करून आयली जाल्यार तिका वचूंक सोडूना कित्याक ती लेट करून आयिल्ली ती कितले पुरपुरली खंय थंय ती तितले लढाई समेत तेणें केलां खंय प्लेन वचूना प्लेन तें आसा म्हाका सोडा सोडा म्हूण पूण पळया इल्लेशा वेळानच ताका कितें मेळ्ळें ताका न्यूज मेळ्ळें आसलो सुक्कोड लोक गेलो देखून हांवें केदाळे सांगचें देव करता सगळें बऱ्याक आमचो देव बरो मोगचनो देखून जावंक पुरो देवाची खुशी कितें खंय आमकां कळीत ना आमी उडोवलें सांगलें आमच्या जिवितांत आमी कितेंय करता खंयचें मॅट काडटा कितें काम जावं दी खंयचें काम देवा तुजी खुशी वय जाल्यार इतलेंच आमच्या तोंडांत येस कित्याक आमचें स्वंत बुदवंत काय आमी पात्योंक नजो देवाचेर विश्वास दवर म्हणटा मोगाच्यानो देखून फाल्यां कितें घडटलें तें आमकां कळीत ना आतां मुखार वास तुमची जिणी म्हळ्यार कितें आमची जिणी म्हळ्यार कितें
थोडोस काळ दिश्टी पडचे आनी उपरांत मायाक जावचे दुवरे बरी ते पळया थोडोच काळ दिश्टीक पडचे आनी उपरांत मायाक जावची दुवरी बरी म्हणटा दुवर आमी पळयलां गे पळय आमच्या जिणी खंयच्या कंपेर केला दुवर आमी पळयता दुवर आमकां दिसता दोळ्यांक न्ही आतां इल्ल्याशा वेळान तूं पळय दुवर तुका दिसता गे तूं सोदून काडल्या रे तुका मेळना मोगाचें न्हू मनशाचें जिवीत तशेंच आज आसा फाल्यां देखून देवाची उतारी सांगता आज आसा फाल्यां रान्यांत लासल्या त्या तणाक देव कशें कितलें बरें करून नेसयता काय न्ही पळय देव कितलें बरें करून सोबयता पळय आमी तशेंच मोगाचें न्हू आज आमी आसा हेल्थी आसा सगळें बरें आसा पूण निमाणें पळया आमी फाल्यां आमी येता आमकां वचूंक आसा गे ना कळीत ना आमकां फाल्यां तसो उडास आसचो ना आमी मेल्यार आमकां उडास आसा ना कितें जातलें तशेंच दवर आमकां दोळ्यांक दिसता वय खंय गेली कालें जालें म्हूण मागीर आमकां दिसांक कळना आमकां आमी रॉकेट पळयला न्ही रॉकेट येताना पळयता गे आमी रॉकेट कितें दिसता व्हडलो दोवर दिसता आनी आमी पळयता पळोवनूच आसता ते रॉकेट दोवर येताना आमकां दिसता तूं एक 15 मिनटां सोडून पळय गे आसा कितें दोवर कांय ना खंय गेली खंय तुवें सोदल्यार तुका मेळटा तसो उडास आसना सोदल्यार देखूनच कितें पाद्र्या बनें बरें कांतारी आसता न्ही ये जीवन हे मिट्टी का पुतला ये जीवन है मिट्टी का पुतला धक्का लगा तो टूट जाए भजन करो भाई ये जीवन 2 दिन का ये जीवन 2 दिन का ये जीवन है कागज का टुकड़ा ये जीवन है कागज का टुकड़ा हवा आए तो उड़ जाए भजन करो बाए ये जीवन 2 दिन का ये जीवन 2 दिन का ये जीवन है मुर्गी का अंडा ये जीवन है मुर्गी का अंडा नीचे गिर तो उठ जाए भजन करो भाई जीवन 2 दिन का ये जीवन 2 दिन का ये जीवन है पेट्रोल की गाड़ी ये जीवन है पेट्रोल की गाड़ी पेट्रोल खत्म हो जाए गाड़ी रुक जाए भजन करो भाई जीवन 2 दिन का ये जीवन 2 दिन का ये जीवन है कटी पतंग ये जीवन है कटी पतंग डोरी टूट जाए पतंग उड़ जाए भजन करो बाए ये जीवन 2 दिन का ये जीवन 2 दिन का पळया मोगाचें फाल्यां कितें घडटलें आमकां कळीत ना आमची जिणी म्हळ्यार कितें थोडोच काळ दिश्टीक पडचे आनी उपरांत मायाक जावचें ती दवरे बरी ती म्हणटा देवाचें उतार मोगाचें देखून पळया किर्तनगारी तेंच सांगता एक मनीस कोण जावन आसा खंय किर्तनगार कितें म्हणटा पळया किर्तन 30 आनी 9 ओळ 5 तावन 6 पर्यंत आमी वाचया साम 39 वर्स 5 to 6 मागीर हांगा फाटी परतून साम 39 वर्स 5 to 6 थोडींच वेता लांबायेचे आवक तुवें म्हाका दिलाय पळया थोडीच वेता लांबायाचें आवक तुवें दिलाय कितें देवाचे उतारे सांगता न्ही आमच्या जिविताची अवधी कितली खंय आमच्या जिविताची अवधी 70 वर्सां तशें बळ भलायकी आसल्यार 80 वर्सां म्हणटा देवाचें इतलें आवक आम तुवें दिलाय तुज्या दोळ्या मुखार म्हजें जिवीत कांयच न्हय तुज्या दोळ्या मुखार म्हजें जिवीत कांयच न्हय वय हर एक मनीस फकत एक श्वास पळया हर एक मनीस मोगाचें फकत एक श्वास जावन आसा देवान तो श्वास काडल्यार आसा गे आमी ना मागीर कितें म्हणटा मागीर बॉडी आयली मागीर ना श्वास नाटल्यार बॉडीच येता न्ही तूं कसो ह्या जाग जावं दी बिस्पू जावं दी कार्दिनोल जावं दी आनी इंजीन ओडलो कोण आमी कितें म्हणटा आयल्या उपरांत श्वास नाटल्या ताजो मोड्डे मोडें वय बॉडी न्ही बॉडी आयली म्हणटा न्ही वय तेंच मोगाचें पळया मनशाचें वॅल्यू पळया मनशाचें मोल मागीर ताका डाक्टर इंजिनियर मागीर कांय ना तो आयल्यार कोणीय जावं दी बॉडी केदाळ येवंक तेंच
ओके देन आतां देखूनच आनी कितें वाचलें हर एक मनीस एका सावळे भाशेन वेता सगळ्यो ताच्यो मुखार वय हर एक मनीस एके सावळे भाशेन वेता सगळ्यो ताच्यो राटावळी व्यर्थ व्यर्थ मोगाच्यान उपदेश म्हणटा न्ही व्यर्थस व्यर्थ सगळें व्यर्थ आपणे जमयलां ते कोणाक मेळटले ते तो खरेंच नेना आपणाक कितें जमयलां तें कोणाक मेळटलें म्हण तो खरेंच नेणा म्हणटा मोगाच्यान देखून सांगत जाकोब सांगता न्ही वांकाऱ्यांक बुधबाळ फाल्यां आनी देशाक आमी येतले हांव आनी कितें घडटलें आमकां दुडू जमयतलें हांव पुंजयतलें हांव आनी पुंजयतलें कितें घडटलें म्हण आमकां कळीत ना आमची जिणी म्हळ्यार थोडोसो काळ दिश्टीक पडच्या दवरे बरी ती म्हणटा देखूनच पडचें देखून उपरांत मायाक जावच्या दवरे बरी ती म्हणटा आतां पाटये देखून ह्या ग्रिस्तकायेची बडाय उलय नाका म्हणटा आतां पाटये तातूंत आमी कंटिन्यू करया 15 वास जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 15 to 16 बदलाक आमी कितें म्हणा जाय काय बदलाक तुमी म्हणूंक फावो सोम्याची खुशी वय जाल्यार पळया आमी कितें इतलेंच म्हणूंक जाय सोम्याची खुशी वय जाल्यार आमी हे आनी ते करूंक वांचून उरतल्या पळया आमी हे आनी तें करूंक म्हळ्यार आमची खंयचीच कामां करूंक हे आनी तें म्हळ्यार आमी खंयची कामां हातीन घेता खंयचें काम तें जावं दी आमी वाचून उरतले हें काम सोम्याची खुशी वय जाल्यार हें काम सोमी खंडीत करतलो सोम्याचे कुशे प्रकार आमी ते करून वाचून उरतलेल्याक वाचून उरतले हांव हाच्या बदलाक तुमी उलयतात हांकारांनी बडाय तसली बडाय केदाळाय वायट पळया मोगाच्यान तसली बडाय कितें काय केदाळाय वायट म्हणटा असली बडाय केदाळाय वायट म्हणटा मोगाच्यान देवाची खुशी कितें म्हण जाणा जायनासतना म्हजेच कुशे प्रकार हांव कितेंय म्हजें काम करता जाल्यार बडाय उलयता जाल्यार ही बडाय वायट म्हणटा देखून हांवें उडोवली सांगलें आमी कितें जावंक आसा देवा मुखार आमी कितें जावंक आसा खालती जावंक आसा मोगाच्यान देखूनच न्ही सोम्या समोर तुमी तुमकांच खालती करा म्हणटा मोगाच्यान सोम्या समोर कित्याक खालत्याक मोगाच्यान पळय आनी जाय की पवित्र आत्मो आमकां दिता न्ही आमी कितें करूंक आसा आमी सकाळीं कितें दिता गे ना खालती जाल्ल्यांक तो न्हू पवित्र आत्मो आमकां तो बसयता मोगाच्यान खालत्यांक कितें सक्कड इनाम आसा खालत्यांक देव कितें करता काय खालत्यांक देव कृपा दिता काय खालत्यांक देव वर्तो करता काय खालत्यांक देव सताच्या वाटेन नितीच्या वाटेन उजवाडाच्या वाटेन वाट दाखयता मोगाच्यान खालत्यांक कसलें सक्कड इनाम तयार करून दवरला ग्रेस्तकाई मान जिवीत हें जावन आसा खालतेपणाचें इनाम जर हांव आनी तूं ताच्या मुखार आमी खालते जाता तर ही इनामां देवान आमकां तयार करून दवरल्यात मोगाच्यान पूण हांकाऱ्यांक कितें तयार करून दवरला पळया देवाचें उतार कितें सांगता पळया कितें तयार करून दवरला काय म्हणयो बुकांत अध्याय 19 वर्ड 29 आमी काडया प्रोवर्ब्स चॅप्टर 19 वर्स 29 म्हणयो अध्याय 19 ओळू 20 आनी 9 कितें सांगता पळया हांकाऱ्यांक तयार आसा ख्यास्त आनी मुर्खांचे पाटीक आयते आसात बेताचे मार पळया मोगाच्यान हांकाऱ्यांक कितें तयार करून दवरला काय ख्यास्त खंय मोगाच्यान शिक्षा देखून बुध आनी कितें दवरला मुर्खाक मुर्खाच्या पाटीक आयते आसा बेताचे मार म्हणटा मोगाच्यान पळया देखून देवाचे उतर सांगता न्ही केबडो करतल्यांक हांवी केबडायो करतलो म्हणटा देखून खालत्यांक हांव कितें दितलो खंय खालत्यांक हांव कृपा दितलो म्हणटा देखून पळया मोगाच्यान देखून हांकारी मनीस एक गरवी मनीस न्ही मूर्ख मनीस देवाची खुशी करूंक सोदतात गे देवाची उडवीक उलोवंक सोदतात गे ना ते कोणाची उडवीक उलयतात आपलीच ग्रेस्तकायेची बडाई उडवीक उलयता उडवीक उलोवंक सोदता तो कोणाची उडवीक उलोवंक पळया देवाचें उतार कितें सांगता हांकारान बरोवन उलय नाकात म्हणटा देवाचें उतार कीर्तन 75 वर्स 4 to 7 साम 75 वर्स 4 to 7 कितें सांगता पळया कीर्तन 70 आनी 5 ओळ 4 तावन 7 पर्यंत आमी वाचया बडाई करतल्यांक हांवें म्हळें बडाई करिनाका बडाई करतल्यांक हांवें म्हळें बडाई करिनाका देवाक हें पसंद ना बडाई करतलो सर्वेस्पराची बडाई करूं देखून म्हणटा देव बडाई करतल्यांक हांवें म्हळें बडाई करिनाका नश्ट्यांक म्हळें तुमची शिंगां उबार नाकात तुमची शिंगां उबार नाकात सर्गा विरोध तुमची शिंगां उबार नाकात सर्गा विरोध तुमची शिंगां उबार नाकात हांकारान बरोवन उलय नाकात जावं उदेंती तावन जावं अस्तमते तावन जावं अरण्यात तावन वडवीक येवची ना पळया मोगाच्यान जावं अरण्यात तावन जावं उदेंती तावन जावं अस्तमते तावन जावं
अरण्यात हांव ओडवीक येवची ना म्हणटा मोग जनो संवसाराची खंयचीच सकत मोग जनो आमकां वयर उबारची ना आमकां उदारगतीक ती अन्न पावोवची ना आमकां ऊंच उबारची ना मोग जनो कितें देवाचें उतार सांगता न्ही तुमच्या सोबे आसा तो आत्मो संवसारा सोबे आसलेल्या आत्म्या प्रास सोड बोळादीक मोग जनो आमकां ऊंच उबारचें ताणें मात्र कोण आमकां ऊंच उबारता मुखार 7वी ओळ वाच मुखार बगार देवस म्हूण सुबेदार पळया देवस म्हूण सुबेदार देव नित्य करता न्याय करून दितलो नीत करून दितलो तसो नितीदार एकल्याक तो सकला उडयता दुसऱ्याक उंच उबारता एकल्याक तो कितें करता काय सकला दवरता म्हणना उडयता उडोवन सोडटा दवरच्या की उडोवच्या की मस्त फरक आसा सकला उडयता म्हणटा दुसऱ्याक कितें करता काय दुसऱ्याक उंच उबारता परत तिसरी ओळ आमी वाचया पळया चित दिवन आयकया तिसरी ओळ बगार देवस म्हूण सुबेदार बगार देवस म्हूण सुबेदार एकल्याक तो सकला उडयता दुसऱ्याक उंच उबारता पळया मोगाचनो एकल्याक तो सकला उडयता दुसऱ्याक तो उंच उबारता एकल्याची शिंगां तो मोडता आनी एकल्याची शिंगां तो वयर उबारता कोणाची शिंगां मोडता कोणाची शिंगां वयर उबारता पळया देवाचें उतार कितें सांगता तांतूच 10वी ओळ आमी वाचया तांतूच 10वी ओळ किर्तन 75:10 तांतूच आमी 10वी ओळ वाचया पातक्यांची शिंगां हांव मोडटलो पळया पातक्यांची शिंगां हांव मोडटलो नितीवंत मनशांची शिंगां उबारतलो पळया नितीवंत मनशांची शिंगां हांव कितें करतलो उबारतलो शिंगां म्हणटा आसतना पवित्र पुस्तकान आमकां कितें दिसून येता शिंगां म्हणटना एक सक्तीचो संकेत न्ही सक्कत न्ही आतां पळया आतां रानपड आनी थोड्या मनजाती कितें आसात शिंगां आसात न्ही आतां तांचे सकत खंयच्यात आसा शिंगां न्ही पाडो जावन दी रडो जावन दी तांचें सगळें बळ खंयच्यात आसा शिंगांत आसा मोगाचें शिंगां म्हणटाना ह्या पवित्र पुस्तकांत आमकां एक सक्तीचो संकेत एक निशाणी आमकां दाखोवन तो आमकां दिता मोगाचें देखूनच पळया मोरी माये तेच्या स्तुती गायनांत तेची वडवीक उलयतना देव कितें म्हणटाली ती सर्वेस्परा देवान गरव्यांक कितें केलां काय गरव्यांक सकला उडयल्याक गरव्यांक पदवेदारांक आनी किरकोळ्यांक आनी ग्रेस्तांक कितें केलां आमी वाचया लूक चॅप्टर 1:51 to 53 लुकाचो शुभ वर्तमान अध्याय 1 ओळ 50 आनी 1 तावन 50 आनी 3 आमी वाचया लूक चॅप्टर 1:51 to 53 आपल्या बावळ्यान ताणें बळ दाखयला आपल्या काळजान ओटपण चिंतल्या गरव्यांक ताणें दुस्पटायल्या आपल्या काळजान कोण ओटपण चिंता तसल्यांक ताणें दुस्पटायल्या पदवेदारांक उंचासनां तावन ताणें सकला घाल्यांत आनी किरकोळांक उंच उबारल्यात बुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटी धाडल्यात पळया मोगाचेनो ग्रेस्तांक रित्या हातांनी खाली हातांनी कितें घडलां काय तांणी पाटी धाडल्यांत मोगाचेनो तर हांवें आनी तुवें कसली ग्रेस्त काय आमी पुंजोवंक जाय देवाच्या कुशे प्रकार सर्गींची गी संवसाराची ग्रेस्त काय देवाची कुशी इस जावन आसा मोगाचेनो आज हांवें आनी तुवें सर्गींची ग्रेस्त काय पुंजय जाय पळया मोगाचें देवाचें उतार कितें सांगता ती आमी खंयसर आमी दिरवी पुंजय जाय म्हणटा पळया मॅथ्यू चॅप्टर 6:19 to 21 आमी काडया खंयसर आमची दिरवी आमी पुंजय जाय काय मॅथ्यू चॅप्टर 6:19 to 21 संवसारान तुमकां दिरवी पुंजय नाका संवसारान तुमी दिरवी पुंजय नाकात ओडल आमी वापारी वाचली ताची संवसारान तुमची दिरवी पुंजय नाकात हांगा कलम म्हणटा आनी कीड खाता हांगा कलम खाता कीड खाता माती खाता आनी सोर कन्ना घाल नागयता आनी सोर कितें करता कन्ना घालन नागयता म्हणटा पळया मोगाचेनो देखून असले दिरवी आमकां नाकात म्हणटा सांग पावलो संवसारान देखून सांग पावलो म्हणलें न्ही देखून आमी संवसाराक येता आसतना कांयच अन्न आमी येवंक ना आमी संवसार सोडून वेता आसतनाय आमी कांयच व्हरूंक आमी सकचे ना देखून खावंक जेवंक न्हेसोंक पांगरूंक कितें आसा जाल्यार आमी दादोशीच सई म्हणटा पळया मोगाचें इतलेंच पुरो आसल्यार पुरो म्हणटा तर आमी दिरवी पुंजयल्यार आमी आतां कितें करूंक आसा खंयसर आमी दिरवी पुंजय जाय मुखार वास पूण दिरवी पुंजयार सरकार तें कलम म्हणना कीड खायना आनी सोर कन्ना घाल नागयना तें कीड तें कितें खायना कीड खायना सोर कन्ना घालना नागयना आनी तें कन्ना घालना नागयना कित्याक सोराक तें
एंट्री ना सोराक ते वसूंकू ना सोरुसू ते ना मोगचनो देखूनसू जेजूने म्हणलें आज हांवें आनी तुवें दिरवी आमची खंय परिस जेजू खुद्द सांगता मोगचनो आमकां म्हजे पासून तुमकां आत्मान सोसूंक कश्ट सोसूंक मेळटा जाल्यार तुमी कितली भागी कितले ने तुमी कितले भागी तुमी कितें करीचे काय संतोष पावा आनी उल्हास पावा सरकार आसा तुमकां कितें आसा काय तुमकां यथेश्ट फळ आसा म्हणटा पळया मोगचनो आज देव आमकां आपोवन जेजू सांगता ती दिरवी मोगाच्यान मात्र आमकां थंय व्हरून आमकां पावयतात देखून पळया तर आमची दिरवी खंय आसूंक जाय की कित्याक मुखार वास कित्याक जंय तुजें दिरवें आसा थंय तुजें काळीजी आसतलें जंय तुजें दिरवें आसा थंय तुजें काळीजी आसतलें आज हांगा आमचें काळीज खंय आसा कपाटांत आसा गे गॉड्रेजींत आसा गे बँकांत आसा गे ना मोगाचें देवाच्या भुरग्यांचें काळीज हांवें व्हडोले सांगलें आमचें काळीज खंय आसा जे शिकोवणी सगळो दीस ताचे उतार आमी आज मात न्हय मोगाचें हांगा आयिल्ल्या वेळार सगळें आमचें काळीज खंय आसूंक जाय काळीज मन चिंताप सगळें पाद्र्या बी म्हणटा न्ही केदाळे मायंड बॉडी प्रेझेंट मायंड एबसेंट ना देखून हे किर्तनकार बरें सांगता तुज्या शिकोवणे तें हें म्हजें काळीज ओड म्हणटा आज हांगा आसल्या हर एकल्याचें मोगाचें आमचें काळीज आमी आयकूंक आयिल्लें कितें देवाचें उतार आमी आयकूंक आयिल्लें मोगाचें न्हू देखूनच त्या वेळार आमी आमचें मन खंय खंय वरचें न्हय देखून किर्तनकार कितें म्हणटा पळया किर्तनकार 119 ओळ 30 आनी 6 आमी काडया साम 119 वर्स 36 कितें सांगता पळया साम 119 वर्स 36 तुजे शिकोवणे तें म्हजें काळीज ओड तुजें शिकोवणे तें पळया ह्या वेळार आमी हर एकल्यानी मागोवंक जाय बापा ह्या वेळा तुजें उतार आयकूंक आयलां यस्स तुजें शिकोवण हांव आयकूंक आयलां देखून ह्या वेळा म्हजें काळीज यस्स तुज्या शिकोवणे तें ओड म्हण आमचें मागणें आसूंक जाय शिकोवणे ओड दुडवाचे आशेक म्हाका लब्धोंक दिवं नाका पळय हांगा तेंच सांगता दुडवाच्या आशेक लब्धोंक दिनाका म्हणटा मोगाच्यान देखूनच हांगा पळया दुडवाची आशा दुडवाचो मोग हें सगळें खंयच्या कारण सगळें वायटाचें मूळ जावन आसा मोगाच्यान देखून हांगाय आमकां देवाचें उतार तेंच सांगता दावीद राय देखूनच तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय तुजे योजना प्रकार म्हाका जियोंक शिकय म्हणटा पळया मोगाच्यान तर आनी कितें जावन आसा देवाची खुशी म्हळ्यार कितें म्हण आमी सोदून काडया देवाचें उतार कितें सांगता पळया तेसलोनिकांक बरयल्ल्या पयल्या पत्राक आमी या तेसलोनिकांक बरयल्लें पयलें पत्र अध्याय 4 ओळ 3 देवाची खुशी कितें म्हण आमी जाणा जावया फर्स्ट तेसलोनिक चॅप्टर 4 वर्स 3 कितें सांगता पळया तुमी भाग्यवंतपणान जियेजय म्हूण देवाची खुशी पळया मोगाच्यान पयलें देखून हांवें पयलें सांगिल्लें देवाचें उतार सुरू करच्या पयलें हांवें सांगिल्लें भाग्यवंतपणान हांवें आनी तुवें जिये जाल्यार आमी पयलें कितें करूंक आसा देवाचें उतार आयकूंक आसा मोगाच्यान देवाच्या उतरांक आमी कान देव हेंच आशेता तुमी भाग्यवंतपणान जिये म्हणूनच म्हजी खुशी जावन आसा दुसरें कितेंच नाका काय देवाक कित्याक देव पवित्र ते आमी देवाचीं भुरगीं वय गे न्ही आमी सगळीं देवाचीं भुरगीं मोगाच्यान देव पवित्र देव भाग्यवंत देखून देवी आमकां आशेता तुवें पवित्र जायजे तुवें भाग्यवंत जायजे देव पवित्र न्हय देखून आपल्या पवित्रपणांत देवी आमकां आपल्या पवित्रपणांत भागीदार जावंक वांटेली जावंक देव आमकां आपोवणें दिता मोगाच्यान देखून देवाची खुशी पयलें जावन आसा मोगाच्यान हांवें आनी तुवें भाग्यवंतपणान जियेजे म्हणूनच देवाची खुशी न्हय वय गे न्ही कित्याक तें कितें आसा तें कितें मेळ्ळें व्हरूंक गे आमकां कांय व्हरूंक ना मोगाच्यान देखून जेन्ना आमी पवित्र जिणी आमी जियेता तर मोगाच्यान खंडीत देवाक हें मानता भाग्यवंतपणान जियेजे म्हणूनच देवाची खुशी आनी निश्कळपण तुमी पयस करीजय पळया मोगाच्यान आनी अनिश्कळ आमी पयस करीजे म्हणटा व्याभिचार वायट असो संबंध न्हय मागीर चलयांक वायटाक वडचें अवकारी चलयाक जावं दी या न्हय वायटाक वडचें लग्ना भायर संबंध दवरचो वय की न्ही हें पुरा पयस करा म्हणटा देवाचें उतार मोगाच्यान वय हें नाका म्हणटा देवाचें उतार वेश्य संबंध आमकां नाका हें आमकां कितेंच नाका अनिश्कळपण तुमी पयस करा कित्याक पयस करी जाय तांतूच सांगता पळया 7वी आनी 8वी ओळ आमी वाचया कित्याक आमी पयस करी जाय म्हणटा पळया देवान आमकां अनिश्कळपणान जियोंक आपोवंक ना पळया मोगाच्यान देवान आमकां अनिश्कळपणान जियोंक आमकां आपोवंक ना खोटेपणान जियोंक तूं वायटान जियोंक देवान आमकां आपयलां गी ना वायटान जियोंक आमकां ताणें आपोवंक ना तूं मोगाच्यान बगार भाग्यवंतपणी जियोंक आपयल्या देवान आकास आमकां आपयलां मोगाच्यान हांवें आनी तुवें भाग्यवंतपणी जिणी जियोंक आमकां देवान आमकां आपयल्यांत 8वी ओळ मुखार देखून जो कोण
ह्या संगतींची बेपर्वा करता पळया देखून कोणी तो जाऊन दी या संगतींची बेपारवो तो करता म्हळ्यार तिरस्कार करता तो मनशाची न्हय तो मनशाची बेपारवा करिना खंय पळया तो मनशाची न्हय बगार तुमकां पवित्रत्मो पाठयतल्या देवाची बेपर्वा करता पळया मोगोजनो देवा कसो तो फटयना कोणाक तो फटयता कोणाची बेपारवा करता देवाचीच बापाचीच कित्याक म्हळ्यार आतां आमी हांगा बसून आयकता कोणाचे उतार देवाचे उतार कित्याक खुद्द जेजूस म्हणटा हांव आतां उलयतां ते उतार म्हजे न्ही म्हाका पाठयल्ल्या म्हज्या बापाचे मोगोजनो देखून बापाचीच बेपारवा आमी करता मोगोजनो जेन्ना ह्या उतरांचो हांव आनी तूं तिरस्कार करता म्हळ्यार बेपारवा करता म्हणून आमी बापाचीच बेपारवा करता म्हाका जेजू देखून जेजू म्हणालो न्ही जेजू 72 जाणांक धाडटा मोगोजनो देवाच्या राजाची बरी खबर परगट करूं देवाच्या राजा विशयी तांकां सांगूंक त्या वेळार जेजू तांकां उतार सांगता कितें सांगता पळया आमी काडया लूक चॅप्टर 10 वर्स 16 लुकाचो शुभ वर्तमान अध्याय 10 वळू 16 आमी काडया लूक चॅप्टर 10 वर्स 16 जो कोण तुमकां आयकता सांगता पळया जो कोण तुमकां आयकता तो म्हाका आयकता तो जेजू सांगता तो म्हाका आयकता जो कोण तुमची बेपर्वा करता पळया जो कोण तुमची बेपर्वा करता तुमची तिरस्कार करता तो म्हजी बेपर्वा करता पळया तो खुद्द म्हजीच बेपर्वा करता जो कोण म्हजी बेपर्वा करता तो म्हाका धाडलेल्याची बेपर्वा करता पळया मोगोजनो लायनीर सांगता जेजू देवाच्या उतरांची हांव तिरस्कार करता जाल्यार आमी जेजूक तिरस्कार करता आनी कोण जेजूक तिरस्कार करता तो कोणाक तिरस्कार करता बापाक तिरस्कार करता म्हणटा मोगोजनो पळया देखूनच देवाची खुशी हिस्स जावन आसा मोगोजनो हर एकल्यान न्ही ताका आयका जाय ताच्या पुताक आयका जाय म्हण पळया जेजू कोणाची खुशी करूंक ह्या संवसाराक आयिल्लो बापाची खुशी पळया देवाचे उतार कितें सांगता पळया देवाच्या जुवांच्या शुभ वर्तमानांत अध्याय 6 वळ 30 आनी 8 वळ 40 कितें सांगता जॉन चॅप्टर 6 वर्स 38 to 40 कित्याक हांव सर्गीन तावन देंवन आयलां म्हजी खुशी करूंक न्ही बगार म्हाका धाडलेल्याची खुशी करूं पळया मोगोजनो जेजू आयिल्लो हांव सर्गीन तावन देंवन आयलां म्हजी खुशी करूंक न्ही कोणाची खुशी करूंक सर्गीन तावन हांव देंवन आयलां म्हज्या बापाची खुशी करूंक मोगोजनो जेजूक जायतीं कारण आयिल्लें जायत्या कारणां खातीर जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो मोगोजनो जेजू सांगता न्ही हांव नियमशास्त्र रद्द करूंक ह्या प्रवाद्यांचे उतार रद्द करूंक हांव येवना बगार तें संपूर्ण करूंक म्हूण तो आयिल्लो देखून जेजू सांगता देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा देवाच्या राजाची बरी खबर परगट करूंक देखून पाताक रडा जिनी बदला सर्गींचे राज लागीं पावला पळया मोगोजनो देखून जेजू खुद्द पिलाताक सांगता सताक साक्ष दिवंक म्हण आयिल्लो सताक रुजवात दिवचेंच म्हजें काम त्याच पासत हांव जल्माल्लो त्याच पासत ह्या संवसाराक हांव आयलां पळया सगळी बापाची खुशी करूंक म्हण जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो मोगोजनो देखून हांगाय तेंच सांगता हांव सर्गींत हांव देवून आयलां म्हजी खुशी करूंक न्ही म्हाका धाडलेल्या बापाची खुशी करूंक तर बापाची खुशी कितें जावन आसा मुखार आमी वाचया आनी म्हाका धाडलेल्याची खुशी ही ताणें म्हजे आदीन दिल्ल्यांतल्या एकल्याक सयत हांवें होगडायनाये बगार निमाण्या दिसा तांकां हांवें जिवंत उठय जाय म्हूण पुताक देखतल्या आनी सतमानतल्या प्रती एकल्याक सासनीक जिवीत मेळ्ळ जाय हिस्स म्हज्या बापाची खुशी पळय मोगोजनो हिस्स जावन आसा म्हज्या बापाची खुशी मोगोजनो आमी वाचले न्ही ताका धाडलेल्याची खुशी कितें जावन आसा अदीन दिल्ल्यांतल्या एकल्याक सत कोणूच तुमी वगडेन बगार निमाणे दिसा म्हळ्यार पुनर्जिवंतपणाच्या दिसा कितें करी जाय आमी ताका जिवंत उठय जाय म्हूण पळया बापाची ही खुशी जावन आसा मोगोजनो पळया सगळ्यांकी जिवंत उठयता की पुनर्जिवंतपणाच्या दिसा सगळ्यांकी उठयता वय पूण विशेश करून कोणाक उठयता तांतूच पळया आमी वाचया 54 वास तांतूच 50 आनी 4 वळ वास तांतूच कोणाक जिवंत उठयता की सगळ्यांकी जिवंत उठयता पूण विशेश करून कोणाक जिवंत उठयता पळया जो कोण म्हजे मांस खाता आनी म्हजे रगत पियेता ताचे तें ससनासो जीव आसा ताचे तें ससनासो जीव आसा आनी निमाण्या दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो पळया मोगोजनो आनी निमाण्या दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो मोगोजनो ताचे मांस खाता आनी कोण ताचे रगत पियेता मोगोजनो तांकां तो जिवंत उठयतलो मार्ताकी सांगता न्ही मार्ताक कितें म्हणटा तुजो भाऊ जिवंत उठतलो देखून तो म्हणटा ती मार्ता कितें म्हणटा
निमाण्या दिसा न्ही निमाण्या दिसा तो जिवंत उरतलो म्हण देखूनच पळया कित्याक जेजून कितें म्हणलें हांवूच पुनर्जिवंतपण हांवूच जीवनी पुनर्जिवंतपण मगच्यान देखूनच आतां 10वी ओळ वाच तुज्या पुताक देखतेल्याक 40वी ओळ वाच परत पाटी पुताक देखतल्या आनी सतमानतेल्या प्रति एकल्याक सासनीक जिवीत मेळ जाय हिस्स म्हज्या बापाची खुशी हिस्स म्हज्या बापाची खुशी जावन आसा मोगाच्यान देखून ताच्या पुताक मोगाच्या पुताक ह्या संवसारांत ताणें धाडलो हर एकल्यानी सासनीक जिवीत जोडी जाय मोगाच्यान पळय आनी कितें जावन आसा बापाची खुशी पेद्रूचें पयलें पुस्तक अध्याय 2:15 आमी काडया 1 Peter chapter 2 verse 15 पेद्रूचें पयलें पुस्तक अध्याय 2:15 नेणारपणी विरोध उलयतल्या बूद नातलेल्यांची तोंडां तुमचे शेगुणी जिणये वरवीं तुमी दांपा पळया मोगाच्यान नेणारपणी विरोध उलयतल्यांक कितें काय नेणारपणी विरोध उलयतल्यांक बूद नातलेल्यांची तोंडां आमी दांपय जाय मोगाच्यान केदाळ पळया नेणारपणी कोण विरोध उलयतात मोगाच्यान तांची तोंडां आमी दांपय जाय कशें आमी दांपय जाय आमच्या बऱ्या दांपय जाय आमच्या बऱ्या करणे वरवीं आमच्या बऱ्या साले वरवीं आमच्या बऱ्या नर्ते वरवीं मोगाच्यान असली शेगुणी जिणयेंत आमी वाडय जाय म्हण देवाची खुशी जावन आसा मोगाच्यान असल्या शेगुणी जिणयेंत हांवें आनी तुवें वाडा जाय अशेंच तांकां आमी जाप दी जाय तांची तोंडां दांपय जाल्यार आमी तांकां तांचे विरोध आमी हेचे न्ही आमच्या जिणये वरवींच आमच्या करण्या वरवींच आमच्या साले वरवींच तांकां खांटांतल्यानच देखून कितें करूंक आसा आमच्या साली वरवीं आमी दाखोवन दिवंक आसा म्हणटा देवाचें उतार मोगाच्यान तांतूच वास 12वी ओळ वास तांतूच 12वी ओळ कितें सांगता पळया हेर जातींच्या मध्ये तुमची जिणी अपेक्षिपावीण जावं आक्षेपाविणे जावं हेर जातीच्या मध्ये तुमचे जिणी आक्षेपाविणे जावं अशें तुमकां ती आतां खोटी म्हूण लेखून तुमचे विरोध उलयतीत जाल्यार तुमचे विरोध उलयतले जाल्यार सोमी येतलो त्या दिसा ती तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन देवाक महिमा दिवंक पावतली देवाक कितें दिवंक पावतली काय तीन देवाक महिमा दिवंक पावतली आमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन देखून जेजून असं म्हणलें न्ही तुमी संवसाराचो उजवाड कोणी मनीस दिवो पेटोवन कळशेपंदा तो दवरिना बगार सगळ्या घरांत असलेल्या सोबेस्तांक सगळ्यांक तो उजवाड जाय तो खंय दवरता खंय तो दिवटोनीर तो दवरता मोगाच्यान देखून सांगता तो वाचया मॅथ्यू तर आमी कितें करता खंय हेरांक आमी कशें कितें जाता मॅथ्यू चॅप्टर 5 verse 15 मॅथ्यू वाचो शुभ वर्तमान अध्याय 5:16 आमी काडया तसोच तुमचो उजवाड कितें जाय जाय खंय मॅथ्यू वाचो शुभ वर्तमान अध्याय 5:16 तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळू ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं त्यो तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन आमच्या सर्गींच्या बापाक कितें दिवंक महिमा दिवंक म्हणटा मोगाच्यान देखून मोगाच्यान देवाचें उतार आमी आयकलें देवाची खुशी कितें म्हूण देवाच्या उतरा मुखांतर आमी जाणा जाल्यार मोगाच्यान सदां तुमी पयल्लें देवाचें राज आनी ताची खुशी देखून देवाची उतार सांगता कोण म्हजी खुशी करता न्ही देवाची मातयेवान सांगता न्ही कितें वाचचें नाका सांगता न्ही तुमी म्हजी खुशी करा तुमी दादोशी देवाचे उतार आसा न्ही मातयेवा सुद्दां मॅथ्यू 5:6 आमी काडया एक निमाणी एक ओळ वाचया मॅथ्यू 5:6 मातयेवाचो शुभ वर्तमान अध्याय 5:6 निमाणी एक ओळ वाचया देवाची खुशी करूंक बुकेतात देवाची खुशी करूंक कोण बुकेतात ती तान येतात ती कितली भागी ती दादोशी जातली ती कितें जातली ती दादोशी जातली म्हणटा पळय दादोशी देवाची खुशी देखून देवाची खुशी करूंक आमी आयकलें पयलीं आमी जावन आसा पवित्रपणे आमी जिणी जियेचें म्हण देखून पळया देवाच्या उतरां म्हाका आमी आयकलें तसली पवित्रपणान भरलेली जिणी जियोंक दिवस आमा समेस्तांक कृपा दिवं दी म्हण मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.